जय श्रीराम. गुड मॉर्निंग, सुप्रभात. हांव गुरुदास कामत म्हज्या यूट्यूब चॅनला भितर तुमकां हार्दिक स्वागत करता. आज एक असल व्हिडिओ पिटोज करते एक करता की म्हाका भारी खुशी जाले. हांव हांगा कारकळा आयला. कारकळान तो म्हगे साड्डू वेंकटेश पै आनी मेळून रम्या तांगेले चेलेले मुंज ते मुंजी खातीर हांव हांगा आयलो. तांगेले घरची एक हिस्ट्री आसा. त्या घरची हिस्ट्री म्हळ्यार हांगा हें तांगेले म्हापशान दिसचें घर पळय हांगा दिसता. हें तांगेले घरचें लक्ष्मी निवास. लक्ष्मी निवास म्हळ्यार खरेंच म्हळ्यार बदल तांगे घर कडेन लक्ष्मी निवास जावन आसा. हें तांगेले बाईचें हांगरचें बाई तशीची हांवें तांगेल्या घरा एंट्रस हें म्हणटा तांगेलें घर. हांव कसले एक लक्ष्मी निवास आसा आनी तांगेले घरची एक विशेश म्हूण सांगलें रे पळया. हें हांगा वेंकटरमण देवस्थान. वेंकटरमण देवस्थाना लागून हांगा पळय ही गोशाला आनी अशी हांगा हें पद्मावती सभागृह थंय ही एटरादने जेवण आनी परत थंय जाता. ताजे बाजून हें आमगेलें रम्यालें घर. रम्या घर हे बाजून वेंकटरमण देवस्थान. हें इतलें न्हयशीचें तांगेलें विशेष म्हळ्यार हांगेल्या घरांत आंगणांत पळय हें तुळशी वृंदावन. हें कसलें की म्हळ्यार तांगेल्या घरांतून जवळ जवळ 100 ते 150 वर्ष पयलीं देखून एवरी डे एक दिवस चुकनाशीच 2 तुळशी माळा प्रधान देवाक तांगे घरच्यान वचका. म्हळ्यार तागेले वेंकटेशाले पिज्जाच्यान सुरू केल्ले म्हळ्यार पणज्यान सुरू केल्ली ती पद्दती त्या लागायत तागेलो आज्य जालो. आज्य नंतर वेंकटेशाला आन जालो. आन भाव आनी पुराची तशी तांगेले व्हड परिवार एक बायल बामूण आशिल्ले परिवार आज व्हडले व्हडले परिवार जाले वेंकटरमण देवाले कृपेन. आजी तांगेले नात्र 2 सगळेची म्हळ्यार सुन्न गिन्न पुराची हांगा आयिल्ले नंतर तांणी देवाले सेवे खातीर तुळशी काम करचेची. हो आमगेलो वेंकटेशाल अण्णा श्रीनिवास. जय श्रीराम. कशी आसता हांगा येवन हें तुळशीचे आनी देवाले सेवा करच्याक? हय हय. आनी राबचे बेंगलोरांत प्रती परजावन बेंगलोर आसा जाल्यार हांगा एक दिसा खातीर आयले तरीकेची हांगा ही एक सेवा करचे तांकां भारी खुशी जाता. आनी तांकां देवान बरें काय तांकां सगळें दिल्लें आसा. तशीच तांगेले जिवना भितर सगळें बरें जेवो म्हणून हांव देवाले मागूंक घेता. आनी हें तुळशी वृंदावन पळय कितलें चंद करून केल्लें आसा. अशी हांगा म्हापशान बी तांगेले घर कडेन पुरा थंय दवर हांगा पुरा तुळशी जड्डाची फुल्ला जड्ड चडनाची जाल्यार तुळशी जड्डा. कित्याक म्हळ्यार एवरी डे म्हळ्यार 365 डेज तांगेले घरच्यान तुळशी माळ वचका ताजे खातीर तांणी उठो करता आसाची. आतां हांगा भितर आमगेली ती माय आनी पुराची आसाची तांणी ते तुळस आनी घालताची आनी तांगेले कसन मनोगत म्हणून पळोवया. आनी केन्ना आयले रे तांगेले घर म्हळ्यार एक हेंशें कसन हें मुक्तद्वार. गुर्तासो गुर्त ना जेवो सीदा आयले भितर गेले. आयिल्ले टायमार कसन आस की तें की तांणी की जेवण की जेवणा मेळालें जेवण तांणी मेळालें तांणी कांय ना जाल्यार एक गोड शरबत पी एक तांणी पी म्हळ्यार इतलो मोगान तांणी आदरा तिथे करताची. तें उठूची पळोवच्याक आमकां आयकुच्याक आनी पळोवच्याक भारी खुशी जाता. आसतलें मस्त विरळ म्हळ्यार हांगा तांगेल्या घरांत हांगा येद्राक तुळशी काडटकी आनी पुराची हें पुरो आसा. तांगेलो आमगेलो तें मायेले वचून निमगुव्या ती माय ती तुळस घालता आसा. पळया आमकां सांगच्याक भारी खुशी जाता. हें म्हगेलें साडवाल घर. ही म्हगेली साडवाल अम्मा तशी तेगेली पाची. म्हाका हांगा गोत्त आशिल्ले प्रमाणे हांवें सांगिल्ले प्रमाणे गेलेली 100-150 वर्स देखून हांगेले घराणें देखूनच हांगा वेंकटरमणाक म्हळ्यार मेन प्रधान 2 देवाक 2 तुळशी हार. हय चिकू चेन्ना. हय तुमी तुळस खंयच्यान हाडटाची? घेवन येताची. हय जाव जाव तरी पण बाकी तुमगे लोक हांगा म्हळ्यार एक ना एक फॅमिलींतलो कोणा उरताची. हय हय. हां तशी हांगा आमगेले म्हगेले वेंकटेशाले आत्या म्हळ्यार अण्णा भयणी. हय जयंतका म्हळ्यार मोगाची ती हांगा पळय कारकळची लोकाले. जयंतका सांग पळय हांगा बद्दल कसनेची विशेष. हय हां हां
होय मुळी म्हणून हां एक मुळी दिवैली देवाला देवान दिवायली दिवैली हां. ती त्यात आता 2 रुपये विकत निघाला ना ती मिळालं हां निघाला आणि मान त्याची मानताना तुळशी माळ सोडलेली धरलेली ही आम्ही सण होय आता त्यात चलून देऊ नाही तरी मिळेल होय नाही मिळेल होय बा टक्के होय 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 सुन्न कसं नाही सुन्नही करतात होय सुना करताच करतात होय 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 काही द्यावलं ना तसं दमा म्हणाले आमगे सगळं भोग पैसे भेटतात त्यानंतर होय पूर्ण द्यावा महानिवेद देवा झाले कोणालाही माळ रंगात त्यांची माळ आहे त्यावेळेस म्हणून घेतात निमगीताच रंगात त्यांची माळ घालीशिवाय महापूजा करणार जाय होय त्याच्यातून ते माळ महत्वाची काय काही कळला होय आमच्या गलती चांगली करतात होय म्हाका हें ओटू आयकून भारी खुशी जालें देवान तुमगेली ही एक सेव अशी नित्य निरंतर सूर्य चंद्र उर पर्यंत तुमगेल्या घराण्यांत तुवें अशी ही देव तुमगेले सेव घेवो म्हणून हांव देवाले मागून घेता भारी खुशी जालें मागीर तुमी पुरा हें करचें पळोवन म्हळ्यार हें एक आत्तांचे जमान्यांत म्हळ्यार आत्तांचे एक हांतू भितर वातावरणा भितर असल बी एक घर आसा म्हणून आयकून आमकां भारी खुशी जाता वेंकटेश्वर विहार म्हणले कडेन केळ्यां घडायाच्यो केळी पानाच्यो फ्रुट्साचें होलसेल विहार तेगेलो तो हांगा लोड गटले पुरा भायल्यान हांगा बाजून थंय थंय पळय टॅम्पो दिसता टॅम्पो राबून आसता गेलो थंय गोडन आसा तें उठूची तो ताजे विहार करता पेंटांत बी तागेले एक आंगड बी आसा म्हळ्यार रिटेला खातीर आनी हें होलसेला खातीर तें उठून तागेलें चलता उरता देव ताकाशी नित्य निरंतर ताकाशी चलोवन दिवो म्हणून देवालयाक हांव मागून घेता श्रीनिवासा वेंकटरमण गोविंदा